हे इतल्या प्रमाणात हे झोर फुटून हे गटरांतल्यान व्हांवपाक लागल्या. उदो ना मरे देवान पावस घालना जाल्यार हे उदो इतलें वेस्ट कित्याक जाता हे. After O Heraldo TV reported the prolonged leakage from a drinking water pipeline near the Sangam bus stand, the Drinking Water Department has finally initiated repair work on the damaged pipeline. Locals have questioned why remedial measures were taken only after the matter was highlighted in the media, arguing that regular inspections and maintenance could have prevented a month-long loss of precious drinking water. काल हेराल्डान एक न्यूज केल्लो की जे बस स्टँड आसा सांग्या वयले तेकून एक उदकाची जी पायपलायन आसा ती कितले एक म्हयनो जालो व्हांवता आनी मागीर जे कावन्सिलर आसा मॅशू डिकोस्ता हेणी येवन ती व्हांवता ते वयले लोखणाची जी पेवर्स आसलेले ते काडून ते दाखयले की पळयात केदे मोठे कितले फास्ट हें उदक वयता तें. आनी मागीर ते दीस जी न्यूज येतगीर ते दीस इवनिंग टायमार हे जे डिपार्टमेंटाचे लोक आसा तेणी लेबर लावन हें पळोवंक शकतात हें शोध लावपाचो प्रयत्न केलो आनी आतां पळयात ती जी पायपलायन फुटल्या ती पायपलायन आतां रिपेर करपाचें काम जें आसा हें चालू केल्लें आसा आनी तरी सुद्दां उदक पळोवंक शकता अजून बरें व्हांवत आसा. आतां हांगा प्रश्न उबे रावता जो पर्यंत रिपोर्टर रिपोर्ट करना या लोकल लोक आसा ते दाखोवन दिना तो पर्यंत डिपार्टमेंटाक जे आसा ही जाग येना अशें हें खंय तरी सिद्ध जाता. कारण 1.5 म्हयन्या ही जी पायपलायन आसा ही फुटून आसलेली आनी व्हांवताली हे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक दिसनासलें काय कितें. सो आतां सद्याक तरी ही पायपलायन रिपेर करपाच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा पूण सांग्यार भागाक पळयल्यार कितल्योश्योच पायपलायनी आसा अश्योच फुटून व्हांवतात तेजेर बी खंय तरी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटान काम करून त्यो रिपेर करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.